फातोड्याच्या काळखान उगडटा सगळ्यान पयलो दुधाच्यो पिशव्यो आनी सकाळच्यो बातम्यो. हाडटा जागो असो. वाट पळोवपाक तागेर राव. जाणटी नेणटी जावं शाळेचीं भुरगीं. वाठारांतलो राखणो कसो. कोविडाचें सावट आयलें. ह्या आखांताच्या वेळारूय कसलीच पर्वा करनासतना लोकांक पावलो. कसलोय सण येवं, चवथ, दिवाळी वा तो नाताळ, घडये आपल्या घरचें कार्य सोडून लोकांच्या सेवेक तत्पर. साक उबारता तसोच जबाबदारेचें वजय उखलपी. ल्हान आसूं माण, पूण भरोशाचो भाणा. केन्ना हुस्को, केन्ना तोखणाय. पुडयो पोटल्यो बांदता बांदता दिता थोड्योश्यो फुकट बातम्योय. सगळें सोंसूनय तोंडार सदांच हासरो. आशिल्लो, आसा आनी आसतलो आमच्या गांवचो पसरो. आनी जशी वाडटा काळांतरी ह्या पसऱ्याची समृद्धी, तशीच ठाम दवरता ते ताची जबाबदारी. नकळत करता समाजाक मजबूत करपाचें काम. ह्या पसऱ्यांक फार्म एक्सप्रेसाचो सलाम.